सर्वे स्पोर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सांजुआ परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोमिया. जुआंचो शुभ वर्तमान अवस्वर 16 आणि वळ 12 ते 15 पर्यंत. सेंट जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 16 वर्सेस 12 to 15. आनीक जायत्यो संगती हांवें तुमकां सांगच्यो आसात, पूण आतां तुमकां त्यो वोवंक खाना. सताचो पवित्र आत्मा आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक वन पायतलो. तो आपले सगळी कांयच उलोवचो ना, आपणे आयकल्लेंच तो उलयतलो. ह्या शिवाय फुडें घडच्यो आसात त्यो संगती तुमकां तो कळयतलो. आनी तुमकां कळयतलो त्यो संगती तो म्हजे तोंड घेतलो, आनी अशें म्हाका महिमा दितलो. जें बापाचें तें सगळें म्हजेंच. देखून हांवें म्हळें तुमकां कळयतलो त्यो संगती तो म्हजे तोंड घेतलो. देवाचें उतर हें वाखडणी तुका क्रिस्ता. जें बापाचें तें सगळें म्हजेंच. जेजू तें बापाक आनी पवित्र आत्म्याक वळखून जेजू सशें इल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यांनो, साबार फुडें हांगासर हांवें पळयलां, म्हळ्यार आल्तारेर आमी उबे आसतना पळयचें पडटा. तुमी येतात, दिमी घालतात आनी गिच्चितात. जायते जाणां तुमी येतात, दिंबेर पडटात आनी कालिंगी करतात. अर्थ नातल्लो गुर्तू, देवाक मानवा नातल्लो गुर्तू, तुमकांच कळीत नातलो गुर्तू. पूण आज ही शिकोण आयकल्ल्या उपरांत तुमी अशें गिच्चिवचें नात, बदलाक बरें करन ओ गुर्तू तुमी काडटल्यात. म्हणून बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे म्हणून वेळ घेवन तुमी हो गुर्त घालन आजून तुमी मागणें सुरू करतल्यात. कित्याक क्रिस्तांव म्हणल्यार वो गुर्तू कितें म्हणलें, तूं कितें आटापून आसा म्हणलें कळीत ना. पण आज तुमकां ही त्रिएक देव कोण म्हणलें समजतना, तो खंय आसा म्हणलें समजतना, कसो आसा म्हणलें समजतना, कितें करता म्हणलें समजतना, ह्या फुडां आमी 7 जाणां जावन ह्या सताक आमी साक्ष जातल्या. म्हणून बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी म्हणून आमी मागणें सुरू करतल्या. तर बाप, पूत आनी पवित्र आत्मा खंय आसात? बाप खंय आसा, पूत खंय आसा, पवित्र आत्मा खंय आसा? साबार जाणांक देव खंयगी विचार केल्लो, बंद केल्लो, ह्या गुडांत बंद करून दवरलेलो आसा. वडलो बाबा विक्रमानी बरें सांगलें, साबार जाणांक देव खंयच्या त्या पात्रांत आसा, ह्या मुर्त्यांनी आसा, ह्या बंब्यांनी आसा, ह्या पिंतुरांनी आसा. पूण तुका आनी म्हाका आमकां आमचो देव खंय आसा? आज हें सत जाणां जावया. म्हाका 27 वर्सां पयलीं हें सत कळीत जालां. देखून हांव देवाक सोदून खंय वचोंक ना, बदलाक देवाक घेवन हांव जियेता. बापा, पुता, पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आसून हांव जियेता. देखून हांवें तें कांतार केलां, बापाच्या, पुताच्या, आत्म्याच्या एकवटान संतोषांची. मात न्ही, बापाचेर, पुताचेर आनी पवित्र आत्म्याचेर विश्वास दवरून हांव जियेता. विश्वास दवर देवाचेर, विश्वास दवर जेजू, विश्वास दवर आत्म्याचेर, विश्वास देखून सांडूंक ना, सांडिसो ना. देखून आज एक देवाचो मिस्तेर आमकां आज उगडापो जातलो. कोणाक येदोलो तो उगडापो जावंक ना, आज पयले फावटी तुमकां तो मिस्तेर उगडापो जातलो. तुमी आयकलां सांत आगोस्तीन विशयान, वय मू सांत आगोस्तीन एक दीस संजेच्या वेळार दर्याच्या तडीर हेंच मतीन दवरून चलो नासलो. एक देव तेग जण, एक देव तेग जण. कशें तें, कशें तें म्हाका समजना. देव एक म्हणटात, तेग जण म्हणटात, कशें तें?
अशें तो नियाळ कन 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 दर्याच्या तडीर चलोन आसतना थंयसर दर्याच्या तडीर एकलो ल्हानसो भुरगो एक पणकुलो कोंडून दर्यांतल्या उदक एका खुब्याच्या शिंपेन त्या पणकुल्यान घालतालो. आनी तो पणकुल्यान घालतना वाग वचून विचारता, कितें करताय? तो म्हणालो, हांव दर्यो खाली करता. कितें करताय? हांव दर्यो खाली करता. पिश्या, दर्यांतलें उदक काडताय आनी परतून ह्या पणकुल्यान घालताय. फाटीं वेता खंय वेता? पळय मू, तुज्या वरी मो दर्यो खाली करूंक साथ दी गी म्हणालो. दर्यांतलें उदक काडताय, ह्या पणकुल्यान घालताय आनी दर्यो खाली करता म्हणटाय. तुज्या वरी मो दर्यो खाली करूंक साथ दी गी म्हणटाना त्या भुरग्यान म्हळें, हें तरी साध्य तुज्या मांड्यांत आसा पळय. एक देव ते एक जण कशें म्हूण समजोवचें तें तुका साध्य जावचें ना म्हणालो. दर्यो तरी खाली करूं म्हाका साध्य जायत, पूण तुज्या तकलेन दोन भोंवताय पळय, एक देव ते एक जण, एक देव ते एक जण म्हणून, तें तुजे वरी समजोंक जावचें ना म्हणाल. देखून आजुनी ही गजमात्यांत ह्या पोय सभेंत वो मिस्टर जावन उरला, पूण म्हाका मिस्टर न्ही भाव भयण, म्हाका जिवीत. देखून हाज्या पयलीं हांवें तुमकां ही सतां उगडापी केल्यात. आज हें परत कोणाक पयले फावटी आयकतल्यांक तुमकां कळटलें, वय न्ही गी, हें सत न्ही गी, हें जिवीत न्ही गी म्हळ्यार आज तुमकां समजतलें. देखून बाप म्हळ्यार आसा गी, पूत म्हळ्यार आसा गी, पवित्र आत्मा म्हळ्यार आसा गी, खंय आसात? म्हळ्यार सवाल म्हाका उपजाल्लें 27 वर्सां पयलीं. बाप आसा, पूत आसा, पवित्र आत्मा आसा, तर खंय आसात म्हणलें सवाल म्हाका उपजाल्लें. आनी म्हाका जाप मेळिल्ली देवाच्या उतरां मुखांतर उत्पत्ती ग्रंथावस्वर 26, बुक ऑफ जेनेसीस चॅप्टर 1 and verse 26. म्हाका मेळिल्ली जाप देवाच्या उतरां मुखांतर कितें म्हणून सांगता आयका. आणि देवान म्हळें, कोणें म्हळें? देवानी न्ही, ते गाणी न्ही, एकल्यान म्हळें, आमच्या स्वरुपाचो, म्हज्या सारक्याचो म्हणून आमच्या सारक्याचो म्हळें. सारकें आयका, कोंकणी समजता मू. देवानी न्ही, देवान एकल्यान म्हळें, आमच्या म्हज्या स्वरुपाचो सारक्याचो म्हणून आमच्या सारक्याचो म्हणालो. आणि आमच्या सारक्याचो, परतून म्हज्या सारक्याचो म्हणून आमच्या सारक्याचो आनी स्वरुपाचो म्हणालो. मनशाक आमी करूया, मनशाक न्ही, मनशाक रचुया म्हणालो. देवान म्हळें आमच्या सारक्याचो, आमच्या स्वरुपाचो, मनशाक रचुया. देखून हर एक शब्द म्हज्या मतींत हांवें कसो नियाळ करतना देवान म्हळें आमच्या सारक्याचो, आमच्या म्हळ्यार कोणाचें, आमच्या स्वरुपाचो म्हळ्यार कोणाचें, मनशाक रचुया म्हणटा तरी मनशा थंय आमचें सारकें. कोणा थंय? मनशा थंय देवान म्हळें आमच्या सारकें. एकल्याचें न्ही, आमचें म्हणटा ना, दोगांचें तेगांचें. थंय म्हाका उगडापें जालें सत. देखून हांवें तें कंतार केलां, आपल्या सारक्या सरपायेच्या मनशाक देवान रचलो, दवणीची माती काडून मनशाक ताणें केलो, ताच्या नाकाच्या पोळांनी जिवाश्वास फुंकलो, मनीसातांनी जायके जीव प्राणी जालो, जिवासा म्हजे थंय, जिवासा तुजे थंय, पण जिवेत ना. जिवासा म्हजे थंय, जिवासा तुजे थंय, पण जिवेत ना आमचे. जेजू आयला जिवीत जावं, जेजू आयला उजवाड जावं, जेजू आयला आमकां सुटका दिवं, जेजू आयला, जेजू आयला उजवाड जावं, जेजू आयला आमकां. आतां वो मिस्तर जावं दी, सतां जावं दी, या इजानवाय जावं दी, ती ताकोवन तुका आनी म्हाका आमकां आयच्या शुभ वर्तमानांत ऐका. जो असो शुभ वर्तमान आवस्वर 16 वळ 12 तावन 15 पर्यंत बुक गॉस्पल ऑफ जॉन चॅप्टर 16 वर्स 12 to 15. आणि की जायत्यो संगती हांवें तुमकां सांगच्यो आसा. पळय, जेजू सकट सांगून गेला, आमची ती नाकात. शिसांक जायत्यो आनी सगळ्यो संपूर्ण तरान तांकां सगळें उगडापें गेला, आमची ती नाकात. देखून जेजू म्हणटा जायत्यो संगती हांवें तुमकां सांगच्यो आसात, पूण आतां तुमकां त्यो वावोंक तांकां ना. कित्याक म्हळ्यार आमी थोडे फावटी हांगा 1.5 वर शिकोवन दितना तुमच्या मतीक वेची खाली 5 मिनटां मात उरलीं. कितें म्हणटात, 1 वर 25 मिनटां तुमी पळय मागीर जमेतात पळय की न्ही. 6 जाणांक खंयची शिकोवन जाल्यार देखून दीस कालांत पिरियड्स करतात 45 मिनिट्सांचे मात्र.
सोदने प्रकार रिसर्च प्रकार एका मनशाक 45 मिनिट्स मात्र चीत दिवंक जाता एका खंयच्याय शिकवणेक खाली 5.5 मिनटां मात्र चीत दिवंक जाता उरलें प्रभुड आसा केन्ना ह्या मतींत रिगाना हिंगी एक दीस टिचर क्लास करतना कित्ता म्हणटा एकलो भुरगो हिंगी पळोवन आसलो बिळांत इल्ला टीचर बाला मात्र ಸ್ವಲ್ಪ ಹೊರಗಿದೆ म्हणालो होक्कित्ता म्हणटाना इल्ला टीचर बाला मात्र ಸ್ವಲ್ಪ म्हळ्यार ती व्हड बिळांत भितर येताना वो पळोवनूच रावला हांगा टीचर पाठां करनूच रावल्या हांगा होक्कित्ता काले देखून जेजू तेंच म्हणटा परत मास्ती वळू आनी जायत्यो संगती हांवें तुमकां सांगच्यो आसात पूण आतां तुमकां त्यो वावोवंक तांकां हांगा एका दिसाक आयिल्ल्या वेळार तुमकां सगळ्यो संगती आमकां सांगूंक जायनात वच रेतीन 5 दिसांत आमकां सांगून मुगदा ना खंय देखून ह्या पवित्र पुस्तकांत आसली जाणवाय आपणावक एक दीस न्हय एक वर्स न्हय जिनी भर पावना भाव भयणी 2 दिसां पयलें हे मोव हाडच्या खातीर आमी विटला गेल्ले बरें ताज्या मोव तुमकां जाय म्हणल्यार थंय बरें गुड दवरून रानांत बरें तोटांत आनी बरें बरें मोव काडटात देखून आमकां आपोवन व्हेल्लें का बोटान आनी ताका आमी थंय मेल्क कार म्हणल्या कडेन आमी ताका पिकअप केलो ताजे उपरांत ताणें सुरू केलें उलोवंक सुरू केलें आमी काल आयको मात्र बशिल्ले अशें सुरू केलें की आमी रेकॉर्ड करीत आशिल्लें ಏನು ಹೇಳ್ತೀರಿ ನೀವು ಅವ್ರು ಏಕ ವಾಕ್ಯ ಜಾಲ್ ಅಂತ ಏನು ಹೇಳ್ತೀರಿ ನೀವು ಆಮೇಲೆ काय सांगून आम्ही ऐकून बसून ऐका ಏನು ಹೇಳೋದು म्हणून आमकां सांगून जाता ಏನು ಹೇಳ್ತೀರಿ ನೀವು तशें म्हणटा म्हणालो ನಾವು ಇಷ್ಟು ವರ್ಷ मागीर सारून गेलो ताका ಇಷ್ಟು ವರ್ಷದ ಅನುಭವ ಸರ್ ನಿಮಗೆ म्हणटानो ನಾನು 40 ವರ್ಷದ म्हणालो ಇಷ್ಟು ಅನುಭವ ಇದೆಯಾ ಆದರೂ ಇನ್ನೂ ಕಲಿಯಲಿಕ್ಕೆ ಇದೆ ಸರ್ ನಾನು ಕಲಿತಿದ್ದು 5% ಮಾತ್ರ ಇನ್ನೂ 95% ಕಲಿಯಲಿಕ್ಕೆ ಇದೆ ಸರ್ म्हणालो मग कितलें शिकला खंय 40 वर्सांत गव्हर्मेंटाच्या डिपार्टमेंटांत कशें मोवचें गूड दवरचें कशें मुसांक पोसचें कशें मोव काडचें कशें खंयच्या वेळार तें कशें म्हळ्यार गूड मेंटेन करचें सगळें शिकोवन आसलो 40 दीस जाल्यार म्हणटा ನಾನು ಕಲಿತಿದ್ದು 5% ಮಾತ್ರ ಇನ್ನೂ 95% ಕಲಿಯಲಿಕ್ಕೆ ಇದೆ ಸರ್ म्हणालो पण मध्ये म्हणालो ಏನು ಹೇಳ್ತೀರಿ ನೀವು एक पोटी न्ही आमी वचून फाटी येताना कांय 500 पुटी तरी येता कितें ಏನು ಹೇಳ್ತೀರಿ ಹಂಗೆ ऐकलो भाऊ केदार रितीर ताणें म्हाका फोन केल्यार म्हाका काल आयकोंक मात वय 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 ताणें सांगचें आनी म्हणचें वय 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 तो तूं उलयता वय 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 तुमी आसतात आसूंक बरें जाता न्ही असले आयकताना ह्या ब्रदर एंड्रोनी आमी दाखले दिताना आमच्या जिवितांतली गणितां दिताना आयकतात देव चुता दिताना चाप्पे जातात न्ही देखून जेजू म्हणटा जायत्यो संगती हांवें तुमकां सांगच्यो आसात पूण आतां तुमकां त्यो वावोवंक तांकां ना जायना वावोवंक तांकां ना तुमी कितले म्हणून सर तुमी मतीन दवरयत कितले म्हणून सर तुमी म्हणचे आमी न्ही तें तुमच्या ना ती कॅपॅसिटी जायत्यांक ना देखून IQ टेस्ट जाता न्ही IQ टेस्ट थोड्यांचे IQ टेस्ट जावन थोड्यांचे आनी कितें न्ही कोणाक गी आसली कितली ती तकली आतां एकल्याक आसा एका भुरग्याक काल 12 वर्सांच्या भुरग्याक कितल्या जाणांची जाणवाय सांगाता मेळून एकल्याक आसा न्ही तुमच्या हातूंत हांवें सांगलें न्ही 4 GB 8 GB 16 GB ना गे थोड्यांची जीब 4 सेंटीमीटर थोड्यांची जिबो 8 सेंटीमीटर त्यो जिब्यो न्ही गिगाबायट ताची कॅपॅसिटी म्हणटाना एकलो भुरगो क्लासीन शिकतालो कितलें शिकयल्यार तो काल म्हणटालो ताका समा उच्चारांनी येनातले एक शब्द इलेक्ट्रिकिटी म्हणटालो टीचर म्हणटा इलेक्ट्रिकिटी अल्ला तूं इलेक्ट्रिसिटी म्हण हांव तूं टीचर इलेक्ट्रिकिटी अजी किटी ऐकून टिचरीक पिटी जालें बाप आयका पयलें तुज्या पुताक इलेक्ट्रिसिटी म्हणून कितलें सांगल्यार तो म्हणटा इलेक्ट्रिकिटी म्हणटा कशें शिकोवचें ताका म्हणटाना बापूय म्हणालो कितें सांगचें टिचर ती जावन आसा ताची कॅपॅसिटी म्हणालो ती जावन आसा ताची कॅपॅसिटी वय इलेक्ट्रिकिटी आनी बापूय कॅपॅसिटी आनी भोवशा आवय किटी
पळ्यांनी बामण तितलें सुलाभ नाही. पवित्र पुस्तकांत आसली ती जानवाय आमी आपण ती तुमच्या मांड्यांत घालूंक तितली सुलाभ नाही. देखून जेजूत म्हणटा आमी सांगल्यो संगती आनी जायत्यो संगती हांवें तुमकां सांगच्यो जायत्यो आसात. संगती हांवें तुमकां सांगच्यो आसा. देखून तो इस्काल एका दिसान मुग्दाना, एका वर्सान मुग्दाना, हे 10 वर्सांनी मुग्दाना. वय मू शिकिल्ले येतले आसा की ना, आसा की ना. तें तुमकां समजता, तुमच्या भुरग्यांक धाडटात वसरे वसरे वसरे. एकलो भुरगो तो कोणेक म्हाका विडियो धाडलो. वसरे इस्काल सुरू जाला, वसरे हांव वचना, हांव वचना. कित्याक वचना? पोपळाय सुख आसात. धाकटो भुरगो इस्काला वचूंक नाका आनी म्हणटा पोपळाय सुख आसात. जायत्यांक आयकोंक नाका, शिकोवंक नाका. पूण जेजू म्हणटा एक वेळ येतलो, एक काळ येतलो. कितें जातलें? सतासो पवित्रत्म आयलेल्या सतासो, वेळार सत म्हणल्यार बापासो, पवित्रत्म आयलेल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक वनपायतलो. संपूर्ण सताक वनपायतलो. अर्धें करें सत न्ही, संपूर्ण सत, परिपूर्ण सत. कोण तो? कोण तो? देखून ओडल बाबा विक्रमान सांगलें जानवाय जाय, फादर जेरीस अशें वचनाका, जानवाय जाय बाबा आंटूस अशें आश्टानीस अशें वचनाका. म्हणलें वय मू संपूर्ण जानवाय कोण? सिराकाचो बूक आवस्वरी 1 ओळी 1. सिराकाच्या बुकांत आवस्वरी 1 आनी ओळी 1 कितें म्हणटा? सिराक चॅप्टर 1 and verse 1. सगळी जाणवाय सगळी जानवाय देवातावन येता. देवातावन येता. ती सासनाक ती ससनाक ताचे सोवे आसा. पळयांनी. देखून हांवें तें कांतार केलां. जानवायेन तुज्या बोरमोनाक म्हज्या करपेन भोर म्हाका देवं तुका सेवा. जानवायेन तुज्या बोरमोनाक म्हज्या करपेन भोर म्हाका. सगळी जानवाय कोणा सोवें आसा? देवा सोवें आसा. आनी ससनाच्या ससनाक ती ताजे. देखून तो जाकोबाच्या पत्रांत आवस्वरी 1:5 सांगता न्ही, तुमकां जानवाय जाय जाल्यार कोणा कडेन मागा जय. ऐका, जाकोबाच्या पत्रांत आवस्वरी 1:5. पूण तुमचे मदें कोणाय जाणवाय ना जाल्यार, तुमचे मध्ये कोणायकी जानवाय ना जाल्यार तो ती देवा लागीं मागो. कोणा लागीं मागो? देवा लागीं मागो, जेजू लागीं मागो. कित्याक जेजू लागीं मागो जाणान की तुमी? कोरिंथांक पयल्या पत्रांत आवस्वरी 1:26, 1 Corinthians chapter 1 and verse 24. कित्याक जेजू लागीं तुमकां जानवाय जाय तर मागा. ऐका, तरी पूण देवान आपयलेल्यांक जुदेवांक तशें हेर जातीच्यांक क्रिस्तस देवाची सकत क्रिस्तस देवाची सकत आनी देवाची जाणवाय. पळयांनी जेजू जावन आसा जानवाय. देखून परिचय येतल्या भुरग्यांक हांवें केदाळ सांगची, जेजूक सांगाता घेवन वचा, जेजू लागीं मागून वचा, जेच्या उस्क्यार बसून वचा. सोमी तूं म्हजो गवळी, हांव तुजी शेळी म्हणून सांगून वचा. आनी किर्तन 23:3 फावटी वाचून वचा. म्हण हेच खातीर हांवें सांगचें. कित्याक जेजू जावन आसा. जेजू जावन आसा. कितें वाचलें? देवाची जाणवाय. देवाची जानवाय संपूर्ण. देखून तीस जानवाय आठापून आसा. कोणा थंय? पवित्र आत्म्या थंय. आमी आयकलें बापा थंय ती जानवाय संपूर्ण आसा. आनी ससनाच्या ससनाक ताचे सोवें आसा. आनी बाप कितें जाता? पूत जावन संवसाराक आयले जेजू थंय ती जानवाय आसा. कित्याक ताका नांव तो जावन आसा बापाची जानवाय. आनी तीस जानवाय पवित्र आत्म्यांत आसा. आनी देखून जेजू कितें म्हणालो? सतासो पवित्रात्मो तुमचेर आयलेल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक वनपायतलो. संपूर्ण सत्ताक वनपायतलो. जितली जानवाय बापा थंय तितली जानवाय जेजू थंय तितलीच जानवाय पवित्र आत्म्या थंय आसा. बराबर आसा. इल्लीशी चड आनी उणी न्ही. कित्याक पवित्रात्मो कोणाचो आत्मो? पवित्रात्मो कोणाचो आत्मो? आमी वाचता जोनच्या वंजलांत आवसो 15:26. जॉन चॅप्टर 15 verse 26. कितें म्हणटा? बापातावन भायर सरता. बापातावन भायर सरता. त्या सात्विक आत्म्या. बापातावन भायर सरता तो आत्मो सताचो आत्मो. सताच्या आत्म्या सत म्हाका शिकय नेथीच्या सूर्या उजवाड. सताच्या आत्म्या सत म्हाका शिकय नेथीच्या सूर्या. परतेन वाच. बापातावन भायर सरता. बापातावन भायर सरच्या त्या सात्विक आत्म्या. त्या सात्विक आत्म्याक तुमचो मजतदार कसो. तुमचो मजतदार कसो हांव बापातावन धाडटलो. पळय न्ही. देखून तो स्वताचो आत्मो तुका आनी म्हाका आमकां
परिपूर्ण संपूर्ण सताक वन पायता हे पाटी आयच्या शुभ वर्तमानीक सताचो पवित्रत्व आयिल्ल्या सता वेळार स्वतो पवित्रत्व तुमचेर आयलेल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक वन ही पायतलो सता हे मिस्टर गुट कोणे म्हाका कळीत केल्यात म्हण चिंतात न्ही खंयच्या प्रोफेसरान खंयच्या लेक्चरान खंयच्या याजकान या खंयच्या श्रेष्ठ PhD केल्ल्या खंयच्याय प्रोफेसरान देखून पवित्रत्व उगडापें करता ही सता हे मिस्तर एक गुट देखून हांवें सांगलां न्ही म्हाका खंयचोच मिस्तर ना आगोस्तेनीक तो मिस्तर जावं पुरो म्हाका मिस्तर न्ही म्हजें जिवीत जालां देखून हांवें सांगलें बापाच्या पुताच्या पवित्रात्म्याच्या एकवटांत रावचें जिवचें हें जिवीत जालां देवाचेर बापाचेर पुताचेर पवित्रात्म्याचेर विश्वास दवरून भावार्थ दवरून भरोसो दवरून जिवचें जिवीत जालां न्ही एक मिस्तर देखून आज तुमकां तें सत उगडापें करूंक हांव कशी व्हरता हांव सदांच ह्या मिस्टरान न्ही ह्या एकवटांत आसूंक ह्या सतांत आसूंक ही जाणून आपणावन जिवंक तुमी कशी व्हरा आनी कितें जातालें तो आपलेच तकी कांयच उलोवंक पळय ना न्ही ताजेंच कांय उलोवंक ताजेंच उलयलें जाल्यार तो विंगड आसतो न्ही ताजेच तकी तो उलयता जाल्यार पवित्रत्व तो बापातून विंगड पुतातून विंगड कशें तुमचो एक हिस्ट्री लेक्चरर आसा सोशल स्टडीज लेक्चरर आसा आनी खंयचो लेक्चरर आसा तशें ताचेच तकी तो उलोवचो ना आपणे आयकल्लेंच तो उलयतलो बापातून आयकल्लेंच पुतातून आयकल्लेंच तो उलयतलो ह्या शिवाय फुडें घडच्यो आसात त्यो संगती तुमकां तो कळयतलो मात न्ही पळया ती जाणवाय पळया फुडें कितें घडोवंक आसा कोण जाणा कीर्तन 130 आनी 9 Psalm 139 वयर कितें बरयलां देव सर्व जाणार देव सर म्हळ्यार घडिल्लें मात ताका कळीत आसा न्ही आज कितें घडटा ताका कळीत ना न्ही फाल्यां कितें घडटा ताका कळीत ना न्ही सांगा देव सर जाणार देखून पवित्रत्व देवाचो बापाचो आत्मो देखून फुडें कितें घडटा कितें वाचलें तुवें ह्या शिवाय फुडें घडच्यो आसात फुडें घडच्यो आसात त्यो संगती तुमकां तो कळयतलो साबारपणी आमकां आमी आमच्याच काल म्हणटा बुधवंतकायर आमच्याच जाणवयाचेर आमी जियेता ना भाव बीन पवित्रत्म्याक तुमचो सांगाती जावन घे आदल्या हप्त्यांत हांवें सांगलां तो मजतदार तुमकां जावन दिला तो सांगाती जावन तुमकां दिला तो एक हेल्पर जावन तुमकां दिला ताची ससाय मागा ताची मजत मागा 2 दिसां पयलें थोड्या दिसां पयलें हांवें सांगिल्लें तुमकां तें आदल्या हप्त्यांत हांगा येताना तांचें अवघड घडलें बाबा जॉनाचें आनी ट्विजाची ती हांगा मागण्या येवन आसली संपेगी आमच्या बाबा पियुसाच्या घरा मुखारच पूण संवसारी मनशान तांकां म्हळें खंय नो अशें करा असो रिपोर्ट तयार करा 4 जाणांक थंय वरां ती आसली म्हणून तांणी पळयलां म्हणून ताजी चूक म्हणून अशें रिपोर्ट करा म्हणून फादर आमकां अशें करूंक नाका आमी कितें गरज जाय म्हाका तांणी फोन करून विचारलें आमकां फोटी मारूंक नाका आमकां अन्याय करूंक नाका अनीत करूंक नाका तो भाव मेला आमच्या गाडयेक आपटून आमकां सता प्रमाणे जिवंक जाय आमकां निती प्रमाणे जिवंक जाय आमी कितें गरज जाय पूण त्या लॉयरान तांकां अशें करा तशें करा एक फोर्साक्स म्हणल्या भशेन तयार करा म्हणलें ताणें म्हाका फोन केलें तें सारकें न्ही न्ही फादर हांवें सांगलें तें सारकें न्ही आमी देवाचीं भुरगीं पूण असले आतां घडितात आमच्या बाबा रोशनाक कितें घडलां तुमी जाणात हांवें तुमकां सांगलां थंय उलयलां देखून ताजो नंबर दिता ताजे कडेन तुमी उलया आज बाबा रोशनाक हांवें विचारलें ताणें फोन केलो वय मागीर ताणें ताच्या लॉयराक तांकां दिलो आनी तांच्या लॉयरान तांकां बेल मेळ्ळा अशें केलें मात्र न्ही सगळी केस ताणें ताच्या स्वाधीन घेतली आनी तांकां त्या पटकिऱ्या संवसारांतल्यान तांकां सुटका दिली पूण हांवें बाबा रोशनाचे नंबर दिवच्या पयलीं जेन्ना ताणें म्हाका विचारलें हांवें सांगलें सोम्या आमी कितें करीत जाय तो पवित्रात्म्याक हांवें उलो केलो आनी पवित्रात्म्यानच म्हज्या मतीन घालें ह्या घडितांनी हाज्या पयल्या जाल्ल्या घडितांत देवाच्या भुरग्याक देवान कशें कुमोक केल्या तो जाणा देखून ताका रेफर कर ताजी एक सलाह घे पवित्रात्म्यान कशें म्हज्या मतीन घालें पळया हांव कितें म्हणटा कितें म्हणल्यार तो तुमकां सर शिकयतालो आनी जें कितें मुखार जावचें आसा घडच्यो आसात त्यो संगती तुमकां तो कळयतलो आनी तुमकां कळयतलो त्यो सर संगती तो म्हजे तावन घेतलो पळया न्ही तो इंडिपेंडंट म्हणून चिंता नाका ते वो देगीत डिपेंडंट म्हणटा आमी एकलो आनी एकल्याचेर हो नोन आसा कशें म्हणून बेगीन तुमकां आतां दाखयलें तेन्ना कळटलें कशें पवित्रत्व जेजूचेर जेजू बापाचेर तेगी एकामेका हो नोन आसात न्ही इंडिपेंडंट त्या बापाचें राज दुसरें पुताचें राज दुसरें पवित्र आत्म्याचें राज दुसरें न्ही आतां तुमकां दाखल्याक दिया
तुम्ही तेग गी तुम्ही एक, तू एक गी तू तीन, हां वय गे. आता पळय तुम्ही तेग गी एक गी सोमा पळया. तुमकां कूड आसा, कुडीन मांडो आसा तकली, हां तुमच्या कुडीन काळीज आसा, आसा कुडीक बोळ आसा, विंगड विंगड आसात गी एक जावन आसात. तुमच्या मतींतली ती चिंतना, जाणवाय, समजणी, आलोचन्यो, येवजण्यो आनी कोल्यां पुराय चिंता, काळजांतली भोगणां, काळजांतलो अनुभोग आनी कुडीच्या हर एका विस्व्याचें बोळ, दोळ्यांची दिश्ट, कानान आयकोवचें, या तोंडान उलोवचें, हातांनी कामां करचें, पांयांनी चलोवचें, ह्या कुडीक संबंद जाल्ल्यो सर करण्यो ही तिनी सांगात आसात की ना. एका वेळी आनी एक रावोंक या जिवोंक या काम करूंक शकता. केदार सांगचे तकलेंतलो मेंढूक हाडून थंय दवरया फ्रिजांत बेजा फ्राय करूंक. तुमचो न्ही बकरे आसो काडल्यार मागीर खंयचें काम करताय. आसो न्ही मेंदू थंयत आसो न्ही तुमकां खावंक नाका. आज कोलें चिल्ली फ्राय, काळजाची चिल्ली फ्राय करया, काळीज काडया, मेंदू आसो न्ही, कूड आसो न्ही, काम करताय कूड. ना गे या मेंदाक आनी काळजाक मात विंगड दवरया, कूड विंगड करया, काम करताय. पोळ्यांनी ह्याच भाशेन बाप पूत आनी पवित्र म्हूण तांकां विंगड करूंक जायना. ते एक पुणी एक. देखून सांगलें तुका आनी म्हाका आमकां बापाच्या सारकें आसो, पुताच्या सारकें आसो आनी पवित्र आत्म्याच्या सारकें आसो रचला म्हळ्यार अर्थ बाप कोण जावन आसा. जुवांच्या वांजेलांत आवस्वारी एक वळी एक ऐका. बाप कोण जावन आसा. जुवांस वांजेला आवस्वारी एक आनी वळी एक. वेळा काळा पूर्वी, वेळ काळ सुरू जावच्या पयलें शब्द आसलो, शब्द देवा सोवे आसलो, शब्द देवा सोवे आसलो, शब्द देव जावन आसलो. तरी बाप कोण. शब्द म्हळ्यार संदेश. हांगा वस्तेर केल्ल्यान काडला. शब्द म्हळ्यार संदेश, शब्द म्हळ्यार उतार, शब्द म्हळ्यार जाणवाय. वय मू वय की न्ही. आतां शब्दा रुपार, जाणवाय रुपार, संदेशा रुपार, उतरा रुपार देव खंयसर बेडार करता. ओता तुझे हांव आयकाता, ओता तुझे हांव सत मानता, ओता तुझे हांव आयकाता, ओता तुझे हांव. हय मू तरी उतार खंयसर. तरी बाप उतरा रुपार, जाणवाय रुपार, संदेशा रुपार, शब्दा रुपार. देखून हांवें तें केलां. दैवेक शब्दा देवा म्हज्या बापा, दैवेक शब्दा देवा म्हज्या बापा, मनान म्हज्या येवन रास तुजें कर, मनान म्हज्या येवन. वय की न्ही. काळजांत येवन रास करताय, कुडींत येवन रास करताय. देव शब्दा रुपार येवन खंयसर मनांत. देखून बापाचे देव म्हळ्यार शब्द, देव म्हळ्यार जाणवाय, देव म्हळ्यार सत, देव म्हळ्यार संदेश. आतां बाप कितें जालो. जुवांस वांजेला आवस्वारी एक वळ 14. आनी शब्द मनीस जालो. शब्द तुजी जाणवाय, तुजें चिंतापू, तुजो संदेश आनी तुजें सगळें उतार मतींतलें खंयसर मनीस जाता. वानांत म्हणून ना तुमी, मोणांत खंय. हांगासलो संदेश, हांगासलें सत, हांगासली जाणवाय मनशा रुपार अनुभव खंय जाता. काळजांत. कोणी मेलो खंयची हे कोबार खंय मनांत. दूख खंयसर. हांव पास जालो, डिस्टिंक्शन मेळ्ळें म्हाका, संदेश खंयसर, पूण संतोश खंयसर. पळया न्ही कित्याक समजना तुमकां. शब्द मनीस जालो. देवाच्या उतर देतना जिवीत जाता तुज्या काळजांत. मोगा रुपार, संतोशा रुपार, उल्हासा रुपार, शांती रुपार, समाधानी रुपार. काळीज बरो नासता न्ही. मात्र न्ही ताचो प्रभाव परिणाम खंयसर येता. कुडीच्या हर एका. संतोशान आसा जाल्यार दोळे, संतोशान आसा जाल्यार दोळे, रडोन आसा जाल्यार दोळे. नांगे प्रभाव, नांगे परिणाम. कशें तेगी सांगाता मेळटात पळय तुज्या कुडींत. वो अनुभव तुका जाता जाल्यार तस भाशेन बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो ते वय ह्या रितीन पूण एक. देखून जें उतार तो तुमकां दितलो तो म्हजे तावन घेतलो. आनी अशें
आनी अशें म्हाका महिमा दितलो. वय आतां हें सकड मतीन केल्लें काळजान बगुरलें ह्या कुडीन आदारलेलें ताजो महिमा कोणा जातात ताजी कितें म्हणटा क्रेडिबिलिटी म्हणटा हें क्रेडीट कोणाक येता तुज्या मांड्याक गी तुज्या काळजाक गी या तुज्या कुडीक गी तुका वय मू तुका एकल्याक वय की न्ही आतां मतीन बरें चिंत बरें कर न्हय बरोवन बरें तुका 100 मेळ्ळ्यात वय क्रेडीट कोणाक मांड्याक गी तुका म्हळ्यार तुका म्हळ्यार तूं एक पूण तुजें तें आठापण आसा तुजें मन तुजें काळीस आनी तुजी कूड ह्यो तिनी सांगाता मेळून वावुरलेल्या वरवीं आज तुका एकल्याक अशें असो लो एकवट जावन आसा बापा आसा आनी पुता आसा आनी पवित्र आत्मा देखून महिमा बापाक महिमा पुताक महिमा पवित्र आत्म्या देवा बापाक महिमा जेजू सोम्याक महिमा पवित्र आत्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा देवा बापाक महिमा जेजू सोम्याक महिमा पवित्र आत्म्याक महिमा पळया न्ही बापाकी महिमा जातात पुताकी महिमा जातात पवित्र आत्म्याकी महिमा जातात कित्याक ते एकच देखून आतां साबार जाणांक हो मिस्तेर आतां हो मिस्तेर हांव तुमकां सोंप्या रितीन तुमकां समजोवच्या रितीन तो आमकां उगडापी करता कशें बाप पूत आनी पवित्र आत्मा एक जातात म्हणल्यार आतां सांगलें तुमकां मन काळीज आनी कूड कशी एक व्यक्तित्व तुजें म्हजें आमचें तशें ते एक जातात आनी एक दाखलो तुमकां दिता आमी भितर आसा वय मू हांगा हॉला भितर आसा भायर उजवाड आसा की ना वय काळोख आसा उजवाड आसा वय मू उजवाड कित्याक आसा चंद्र आसा देखून कोण आसा ओ सूर्य आसा देखून उजवाड आसा वय मू पूण आमी भितर आसा आमकां दग जायना कित्याक भायर बसा वचून भायर बसा बेगीन जावन येना ते भितर कित्याक येतात दग जाता ओ हांगा एसी आसा वय ಒಳಗೆ एसी ಹೊರಗೆ ಬಿಸಿ आनी तुमकां कित्याक सांगचें म्हळ्यार दाखलो दिवंक म्हळ्यार वोत आसा वोत आमी पळयता दोळ्यांनी वय मू दग आमी अनुभव करता आमच्या कुडींत वय मू घाम येता आनी काले म्हणटा ते पुराय भित्ता वय घाम येयल्या बरो भित्ता न्ही आतां ही दग खंय आसा पोटांत ना वोतांत आसा वय मू हें वोत खंय आसा वोत कित्याक कोणा जावन आयला सूर्या जावन आयला वय मू सूर्य विंगड वय मू सूर्य म्हळ्यार कितें समजता की तुमकां वोत म्हळ्यार कितें समजता की तुमकां दग म्हळ्यार कितें समजता की तुमकां 3 संगती हांगा आठापून आसात वय मू सूर्य वोत आनी तेगी एक सांगूंक 3 वय मू सूर्य एक वोत एक आनी दग एक पूण वोत आयला खंय तावन सूर्या तावन दग आयल्या खंय तावन वोता तावन वय मू पूण हांकां विंगड करूंक जाता वोताक सूर्या तावन विंगड करूंक जाता ह्या दगीक वोतान तावन विंगड करूंक जाता त्याच भाशेन बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तांकां विंगड करूंक जायना सूर्य जावन आसा उजवाड उजवाडांत जालो उजवाड जावन आसा वोत आनी वोतांत आसा ती सकत देखून आमी वयर सोलार पॅनल घाल्यांत आतां तांतू आसली सकत ती कितें पॅनलां कितें करतात आपणा तें ओडून करंट प्रोड्यूस करतात आनी ती करंट पुरा सांगाता म्हणून मागीर हांगा मेस्कॉमाचो करंट न्ही खंयचो करंट सोलार आमकां ऑन ग्रीड हांगा जाता वे मू पूण येता ती खंयची सोलार एनर्जी येता खंय तावन पॅनला तावन गी खाली त्या हातूंत वता तावन गी सूर्या तावन त्याच भाशेन भाव भयण तुज्या म्हज्या आमच्या आत्मीक सांगता अशें बापा तावन उपजाता मोग पुता थंय तो आमकां दिसता पूण पवित्र आत्म्या थंय तुका आनी म्हाका आमकां तो लाभता मागीर आयको मेळटलें दुसऱ्या वाचपान एक दाखलो तो आतां बाप पूत आनी पवित्र आत्मा ते तेग न्ही तेग वय पूण एक कशें जातात म्हणून हांव तुमकां सांगता इल्लें तरी लेक्का शिकल्यात गी वंदाने ना जाल्यार नाल्कांनी क्लासीन म्हणून गेल्यात गे तुमी वेची गरजच ना आतां पयशे मेजून कळटात म्हणून तुमकां म्हाका 3 रुपये दिजे पयलीं 1 रुपयाचे 3 नोट आसले वय मू 3 रुपये दिजे तुमी म्हाका कशें दितात आतां आसात न्ही 1 रुपयाचे पावल्यो ना ते आसात म्हाका 3 रुपये दिजे तुमी कितें करतात 1 रुपयाच्यो 3 दितात वय मू दादा म्हाका कितले जाता पूण तुमी आतां म्हाका 3 रुपयाच्यो पावल्यो दिनात बदलाक 1 कोडीस 1 कोडीस 1 नाका आमकां 1 गुणीस 1 गुणीस 1 कालें करतात तुमी कोलें पे करतात आतां तुमचे गुगल पे 1 रुपये काडून दिता ते
दांबले तर इथं पडले एकच पटी आयले की ना एकच पटी ना गे ते समजाना तुमकां बाप पूत आनी पवित्र आत्मा 1+1+1 न्ही 1+1+1 न्ही 1 ಉತ್ತರ तुझो तोंदू न्ही 1+1+1 वयमू ह्या भाशेन बाप पूत आनी पवित्र त्या गांकी गुणसला हें 1 खंयच्या 1 तावन आयला 1 × 1 × 1 आन्सर 1 न्ही आन्सर 1 खंयच्या 1 तावन आयला हे जे जाले 1 आसाचे की नाका सूर्य एक 1 आसाचे की नाका वय की नाही आनी एक 1 आसा वय मू परतून आनी एक 3 1 आसात 1 × 1 × 1 आन्सर बापाच्या पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकवटात म्हळ्यार अशें तुका आनी म्हाका आमकां समजायचें बाप पूत आनी पवित्र आत्मा 1+1+1 न्ही बाप पूत पवित्र आत्मा 1 × 1 × 1 आतां तें समजना जाल्यार ह्या ग्लासांत आसा उदक कितें आसा उदकाक आतां येयलें तुमकां विज्ञानांत सायन्सांतलें एक एग्जाम्पल दिता हांव ह्या उदकाक सायन्सांत कॅमिस्ट्रींत कितें म्हणटात जाणात गे तुमी H2O उदकाक कितें म्हणटात कॅमिस्ट्रींत H2 हायड्रोजन प्लस ऑक्सिजन कॉन्स्टिट्यूट्स वॉटर न्ही गे H2O हें उदक आतां खंयचें फॉर्म पियेता लिक्वीड फॉर्म म्हळ्यार द्रव रुपा वय म्हूण पूण हेंच उदक आतां व्हरून तेणी फ्रिजांत दवरया डीप फ्रिजरांत मागीर दोन पारोपणान पळयतना कितें जालां आयस जाला आयसाचें रूप कितें सॉलीड फॉर्म सॉलीड म्हळ्यार घन रुपा वय म्हूण पूण ताजें एसेन्स उदक H2O आयस H2O ताजें सबस्टेन्स एसेन्स म्हणटा आमी तें कितें H2O आतां हें उदक डीप फ्रिजरांत दवरचें नाका वचून सळसळचें म्हळ्यार उन करया कितें जाता कितें जाता उब येता वय म्हूण उब येता वयर येता वय म्हूण सगळीं म्हणटात न्ही गे काल्यां म्हणटात कन्नडांत आवी न्ही गे ह्या इंग्लिशांत म्हणटात वेपर वय म्हूण तें वेपर म्हणटात आवी म्हणटात उब म्हणटात ताकाय सायन्सांत कितें म्हणटात H2O रूप बदलला की ना गूण बदललाय उदकाचो गुणी H2O आयसाचो गुणी मागीर आयस्क्रीम खाता जाल्यार तुमी ताचो एक गूण H2 आनी वेपर या आवी या कितें म्हणटा उब तिचो एक गूण रूप बदलता पूण एसेन्स म्हणटा हांव सैम फिलिपिकारां बरयल्या पत्रां वचो 2 आनी 6 सैमान तेगी एकच म्हणटा देवाचें उतर सैमान तो देव सैम म्हणटा आमी नेचर म्हळ्यार सबस्टेन्स ऐका सैमान तो देव आनी तरी त्या समासंपणाक तो लाभदोन पूण मनीस संवसाराक आयल्या वेळार त्या समासंपणाक ताजें सैम भितरलें सैम भायली कूड जावं पुरो मनशाची पूण भितरलें सैम ताजें मन बापाचें ताजें काळीज ह्या ताजें कितें म्हणटात चिंता जावन सगळें बापाचें आमी वाचता कोलोसांकारां बरयल्ल्या पत्रां वचो 1:19 कोलोसियन चॅप्टर 1:19 कितें म्हणटा सांगा जेजू देई बापाची संपूर्णता ऐका देवाचीच खुशी अशी जावन आसली की ताचे थंय म्हळ्यार जेजू थंय आपणाची सगळी संपूर्णता बापाची सगळी संपूर्णता आसा म्हळ्यार कशें सुर्यांत हातूं आसा पळय तेंका म्हणटा सबस्टेन्स एसेन्स तें सगळें वतांत ती आसा सगळें तें आमकां स्टडी करूंक जायना न्ही डिफरंट रेस म्हणटा आमी वायलेट रेस आनी कलर रेस विटामीन डी देखून ते दाखता तुमकां सांगतात न्ही सकाळीं 8 ते 10 वरां सकळीं बसाचे कित्याक बसाचे ताटे करूंक गे तुमकां सुकिल्ले बांगडे करूंक गे तुमकां वतांतले विटामीन डी तुजें तें उणें आसा जाल्यार तें वतांत आसा तशें साबार संगती आसात 10 वरां उपरांत तुवें आसूंक नजो मागीर थोडे फावटी मध्यान आतां आमच्या उत्तर भारतांत हें कितें सडलां कळ्ळें सडलां टेम्परेचर सडलां वता गेल्यार कितें जाता सनस्ट्रोक जाता म्हळ्यार अर्थ कितें वतांत कितें आसा एनर्जी आसा कसली एनर्जी आसा तुज्या कुडींत ती तुका सोसूंक जायनातलें वत सनस्ट्रोक म्हणटा आमी या तुका मारून उडोवची सकत आसा देखून हें सगळें आतां ऐका बापाची संपूर्णता जेजू थंय अशी आसा म्हणटा देवाचें उतर ऐका ताचे थंय म्हळ्यार जेजू थंय आपणाची सगळी संपूर्णता बिडार करून आसा मनीसान आयले जेजू थंय बापाची संपूर्णता सगळी देखून हांवें सांगलें बाप पूत आनी पवित्र आत्मा एकच सारकें तातूंत कांय उणें ना बाप व्हडलो पूत धाकटो न्ही समासंपन तांचें डिवायन नेचर समासंपन कोलोसांकारां बरयल्ल्या पत्रां वचो 2:9
कोलोशियन चॅप्टर 2 वर्स 9 कोलोसेकरां बरयल्लें पत्र बसवर 2 आनी 9 कित्याक ताचे थंय मात ताचे ते मात्र कोणाय ते नाही देखून ताणें सांगलें जेजू एकलो मात्र खंयचो सांता थंय ना आमचे थंय ना कोणाचे थंय मरी थंय ना ही दैविक संपूर्णता डिवाइन नेचर ऑफ गॉड फुल आसा खाली जेजू थंय मात्र बाबा न्ही आनी खंयच्याय धर्माच्या खंयच्याय कोणाच्या फुडान आसा न्ही ना देखून हांव धैर्यान सांगता कितें हें सत उगडापें जालां ताचे थंय मात्र सगळी दैविक संपूर्णता सगळी दैविक संपूर्णता साक्षात्तरान बिडार करता हांवें देखून सांगलें जेजू खाली उत्तमाने अत्युत्तमाने पुरुषोत्तमाने सर्वोत्तम अति उत्तम अति महोन्नतांत असल्या देवाक दिया तुमी महिमा भूमी वयर असलेल्या तुका देव दितलो शांत अति सगळी संपूर्ण 100% दुबाव नाका केवळ जेजू ते आसा बापाची संपूर्णता तित संपूर्णता आसा पवित्र आत्म्यांत सांग दाखले दिले तुमकां कशें सूर्यो वोत आनी धग कशें तुजें मौन काळीज आनी तुजी कूड कशें 1 into 1 into 1 आन्सर 1 आतां चिंतया तूं ही उदक आसा आनी म्हजे कडेन आतां एकच ग्लास आसा आनी 2 ग्लास आसल्यार इल्लें उदक आसा आमी चिंतया कालदो ग्लास तीन आतां 3 ग्लासान तुका इल्लें दिसता वयमू उदकाचो गूण एकच वयमू ते 3 ग्लासांतले आमी एकच ग्लासाक घाल्या तर एक जातात की 3 जातात गूण 3 दिसतात की एक दिसता सांगा त्याच भाशेन हें तुमकां समजता जाल्यार तें कित्याक समजना बापाचो पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो गूण एकच भाव भयणीनो तांचो स्वभाव एकच तांचो सैम एकच देखून जेन्ना बापाक महिमा जाता पुताक महिमा जातात पवित्र आत्म्याक महिमा जातात एका खऱ्या निसा देवाक महिमा जातात 6 वर्सां पयलें ट्रिनिटी घरांत तुमी जाणात हांव कावन्सिलींग काण घेतालो आतां राव येला वय इतली म्हातारी माय आयली बेत तें कोण तुजी प्राय 88 वर्सां ते दाळ आयली बसली उलयली निमाणे आमी विचारले कोण आसात माय तुज्या सांगात आया आमी सोग आसा म्हणली पूत सून आनी कांय नातू आसा कोण आमी चिंतले हांवें पुता काजार जावन सून आसा गे नातू आसा ना फादर कोणी नात मागीर सोग म्हळें वय बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आनी हांव आसा म्हणली पळया न्ही 88 वर्सांची माय बेतकान येवन आसा ती सांगता संवसारांत कोणी तिची म्हणली पूत सून नातू कोणी पूण कोण आसा बाप पूत आनी त्रिएक देव तुजे समोर सदां काळ आसा देखून सांगलें विश्वास दवरो देवाचेर विश्वास दवरो जेजूचेर विश्वास दवरो आत्म्याचेर विश्वास तो सांडी देवान दिला पुता अदीन पुतान केला आत्म्या अदीन देवान केला पुता स्वाधीन पुतान दिला आत्म्या अदीन बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान सुनतो सांजिये बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान हांवें तुमकां सांगलां 27 वर्सांतल्यान म्हाका एक सरपण बघाना म्हाका कोणी नाटल्यार कांय बिरान ना हें 7 जाणां जाल्ल्या घडी येता कोण आसा जानवाय दिवचो बाप आसा मोग दिवचो पूत आसा आनी खुरपा आदार बोल दिवचो आत्मो आसा देखून आज हें 7 अशें जाणां जावचें गरजेचें भाव आनी एक दाखलो हांव तुमकां दिता तुमी खंयचें शास्त्र म्हणटा तें गणितशास्त्र न्ही रसायन शास्त्र न्ही जॉमेट्री म्हणटा आमी जॉमेट्री म्हळ्यार कन्नडांत खंयचें शास्त्र तें इक्विलॅटरल ट्रायंगल म्हणटा समकोण त्रिकोण रेखा रेखा गणिता रेखा सो गणिता खंय हांगा कोणी रेखा ना न्ही गाण येता म्हणा नाकात रेखा गणिता जॉमेट्री म्हणटा आमी न्ही डॉर्मेट्री न्ही जॉमेट्री तातूंत एक तुमी शिकला जाल्यार इक्विलॅटरल ट्रायंगल म्हूण आसा समकोण भुजाय समा कोणय समा चलयतलो मा समान न्ही भुजा म्हळ्यार कळटा तुमकां इक्विलॅटरल ट्रायंगल समकोण त्रिकोण ताजे
कितें म्हणटात कोणा एंगल 60 डिग्री तिनी एंगल 60 डिग्री ताचे बुजाय तिनी एकच सारके एक काडया कितें जाता कोण आसले मोणा जाता तुटता की ना तो संबंध आसाचे जाल्यार ते काय न्ही सांगाता एकामेका कुडसून आसाचे की ना कशें सांगचें आतां अशें त्याच भाशेन बाप पूत आनी पवित्र आत्मो देखून केदाळ तुमी पळयल्यार थोडे फावटी त्रिएक देवा विशयांत आमी केदाळ थोडे थोडे पिक्चर करतात हें ट्रायंगल इक्विलॅटरल ट्रायंगल करून मोदें एक दोळो दवरतात पळयल्या तुमी त्रिएक देवाक चोड्यांनी तशें पिंत्रायल्लें आसा कशें सामाकोना त्रिकोणांत मोदें एक दोळो बापाचो पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो दोळो ती आमकां गरज ना पूण आतां समजलें गे तुमकां कशें बाप पूत आनी पवित्र आत्मो एक म्हण पळय तुज्यात कुडींत तुका समजता मन काळीज आनी कूड आसल्या बरी सूर्य वत आनी धग आसल्या बरी ह्या उदाक आयस आनी कितें म्हणटा दाव आसल्या बरी वय आनी जायते दाखले हांवें तुमकां दिले पूण एक फावटी अशें जे तुमकां शिकयल्या बरी टिचर शिकयताले भुरग्यांक एक देव ते एक जण एक देव ते एक जण अशें दाखले दिवन शिकयल्यार एकल्याक मांडाक वचनातले तें कशें टिचर एक देव ते एक जण एक देव ते कशें एक जावचें म्हणटा टिचरीक राग आयलो तुमगे कितलीं जाणां रे म्हणाल ते गा म्हणाल कोण पाप्पा मम्मी आनी हांव म्हण बरें जालें तुमी ते गा मेळोन पाप्पा तूं आनी मम्मी मेळोन एक कुटाम वय मू सोजांक गेलें गी शिकेरींक गेलें ना आमी सोजांक गेलें सोजांक गेलें एक कुटाम वय मू वय आतां कळ्ळें गी बाप माय आनी तूं तेगा मेळोन एक कुटाम समजलें गी त्याच भाशेन बाप पूत आनी पवित्र आत्मा मेळ्ळ्यार दैवीक कुटाम म्हणाल टिचर समजलें म्हणालो गेलो 6 म्हयन्या उपरांत परतो न्हू तूं क्लासींत एक ल्हानशी परिक्षा आसली ह्या टिचरीन तेत्त भुरग्याक आनी उरलां गी गेलां गी म्हणून विचारूंक म्हळ्यार पळोवंक विचारलें एक देव कितले जाण रे सट्ट करून उबो रावलो म्हणून 4 जण म्हणालो व्हड आसना तुका शिकयल्लें अशें समजा सारकें तुका दाखलो दिवन शिकयल्लें विसराला हितून ना कितले जाण रे 4 जण कित्याक 4 जण रे पवित्र आत्म्यान एक पील काडला म्हणाल कित्याक पयलें टिचरीन तिका सांगलें बाप देव म्हणचीत तूं पूत न्ही पूत म्हणचीत तुजी आवय पवित्र आत्मा म्हणचीत तुमी तेगा कितलीं एक कुटाम नेंगे म्हणटा आतां म्हणटा आमी 4 जाणां कित्याक पवित्र आत्म्यान हाच्या आवयक एक पील जाला तशें जाल्यार दाखले आमकां उपकारान बदलाक देवाचे उतार आमकां उपकारता मुखली वळ ऐका 15वी वळ जे बापाचे ते सगळे मुजें वळ्या न्ही जेजू म्हणटा न्ही कितले दाखले आसात पवित्र पुस्तकांत जे बापाचे सगळे मुजेंस म्हणटा जेजू ह्या लुकास शुभ वर्तमान वर्दा वळ 21 आनी 22 लूक चॅप्टर 10 वर्स 21-22 जे बापाचे सगळे मुजेंस म्हणटा त्याच भाशेन हांगा कितें म्हणटा जेजू ते घडये जेजू पवित्र आत्म्यातय संतोष लूक चॅप्टर 10 वर्स 21-22 बापा सर्ग संसाराच्या धन्या जाणते आनी बुद्धवंत पळया संवसारी जानवाय पळय आमकां मेळना बा म्हणून संवसारी जानवाय वरी हें खंडीत तुका म्हाका आमकां समजना देखून तो जाणट्यां तावन बुद्धवंत मनशां तावन लिपोवन दवरलेली ह्यो संगती ल्हानांक म्हणजे कालत्यांक नेणट्यांक तुवें उगडाप्यो केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दिता वय बापा तशें करूंक तुका बरें दिसलें कित्याक बरें दिसलें मुखार ऐका सगळें म्हज्या बापान म्हज्या अधीन केला गे बापान केला पोता स्वादेन पोतान देला आत्म्या अधीन बापान केला पोता स्वादेन पोतान देला आत्म्या अधीन बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषा सगळे बापान म्हज्या अधीन केला पूत कोण म्हण आतां एका पूत कोण म्हणून बापा शिवाय हेर कोणूच नेना बाप कोण आनी बाप कोण म्हणून पुता शिवाय आनी कोणूच आनी कोणाक पूत बापा विशयांत कळीत करता कशी व्हरता ताचे शिवाय हेर कोणूच नेना बापा विशयांत कोणाक कळीत आसा कित्याक पुता विशयांत बापा कळीत आसा बाप आनी पूत जोन्स वंजेला स्वर्दा वळ 30 जॉन चॅप्टर 10 वर्स 30 कित्याक जेजूक आनी बापाक विशयांत एकामेकाक कळीत आसा ऐका कित्याक हांव आनी बाप एकच दोगी एकच मोहन आनी काळीज एक म्हणल्या बरें तुज्या कुडींत बाप आनी पूत एकच देखून आमी वाचता
माथेवाच्या वांजाला वचवा 3 वर्स 16 आणि 17. मॅथ्यू चॅप्टर 3 वर्स 16 17. जेजू जॉर्दान न्हंयतलो उदकांतलो भायर येतस ऐका जेजू स्नान हांगा घेवन तेगी तुमकां पळोवंक मेळटात. पळोवंक मेळना समजूंक मेळटात. पळोवंक म्हणून सांगा हांव तेगांचीच तुमकां जाणवाय मेळटा. ऐका मॅथ्यू चॅप्टर 3 वर्स 16 17. जेजू स्नान घेवन जेजू मनशार रुपार आसा. स्नान घेवन भायर येता. आकाश उक्तो जालो आकाश उक्तो जाता. आनी देवाचो पवित्र आत्मो देवाचो पवित्र आत्मो एक पारव्या बरी येवन पारव्या बरी येवन आपणाचेर रावलेलो ताणें देखलो ताज्या तकलेर बसता. आनी तेदवा वय गे तकलेर बसता गे. पवित्र आत्मो रुपार पारव्या रुपार येवन ताजे थंय देंवता वय मू ताजे थंय देंवता. आनी तेदवा तेदवा आकाशात आकाशात एक ताळो हे परी एक ताळो हे परी ऐकता. हो म्हजो पूत हा म्हाका चड मोगाचो तो म्हाका मानवला. ताळो कोण असो देवला कोण रावला कोण तेगी आसात गी ना. आतां देवलो पवित्र आत्मो खंय ताज्या तकलेर रावलो की खांद्यार बसलो की खंय बसलो. खांद्यार माथ्यार म्हणून न्हय तुवें खांद्यार म्हणटा जाल्यार तुका लुकास वांजेला वचो 4:18 कितें म्हणटा ऐका. लूक चॅप्टर 4 वर्स 18. तुवें खांद्यार कालें वजन दवरून येयल्या बरी गडाय दवरून येयल्या बरी कालें पवित्र आत्म्या खांद्यार दवरून येतालो की तो. ऐका लूक चॅप्टर 4 वर्स 18. देवाचो प्रेरक आत्मो म्हजेर आसा. मुजेर आसा म्हळ्यार माथ्यार आसा गे. खांद्यार आसा गे. पवित्र आत्म्यान बोरला ताजे थंय आसा ताजे भितर आसा. आतां म्हजें तें आसलो पवित्र आत्मा तुमकां खंय तकलेर दिसता गी खांद्यार दिसता गी खंय फाटीर राहा गी खंय बोल्सांत खंय आसा. मुझे थंय जिये पवित्र मुझे थंय जिये पवित्र आत्म्या सदां काळजिये देवाच्या सदां काळजिये देवाच्या आत्म्या मुझे थंय जिये मुझे थंय जिये मुझे थंय जी. थाळो कितें म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 3 वर्स 17. हो म्हजो पूत ओ म्हजो पूत म्हाका चड मोगाचो. आतां पूत म्हळ्यार कोण तुमच्या भाशेन पूत म्हळ्यार कोण. तुज्या भावाचो पूत तुका पूत ये कोण पूतन्यो पूतन्यो देखून तुमी म्हणटात पूतन्यो. तुज्या भावाचो पूत तुजो पूतन्यो समजना. न्यो म्हळ्यार नो पूत नो तरी पूत कोण. तुका जल्माल्यार तुजे तन आयिल्लो तुजे तन उपजाल्लो वय मू तुका जल्माल्लो मात तुजो पूत वय मू. तुज्या भयणीचो पूत तुजो पूत जाता ना. कोण तो बासो म्हळ्यार कोण आसा. मुजो न्ही बाय आसो देखून बासो. मुजो न्ही कोण आसो बाय आसो देखून तरी पूत म्हळ्यार कोण. हांगा बाप कित्याक म्हणटात तुमकां समजोवच्या खातीर सांगचें. आमच्या कोंकणी भाशेन पळया न्ही आमकां कशें समजता. देखून सत म्हणटाना तुमी म्हणटात देवातावन उपजाल्लो देव उजवाडातावन उपजाल्लो उजवाड मोगातावन देव उपजाल्लो मोग ताजेतावन आयिल्लो उपजाल्लो. कशें सुर्यातावन उपजालां वत कशें सुर्यातावन उपजालां वत वतांत आसा दग तशें. त्या प्रमाणे आमी जाणा जाय जे त्या दाळ मात आमकां हो एकवट कितें म्हणल्यार आमकां समजता भाव. हो म्हजो पोत हो म्हाका मानवाला म्हाका चड मोगाचो. मोगासो देखून मोगासो बांद. आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमकां आयकूंक मेळटा रोमाकारां म्हणल्या पत्रांत वचर 5 आनी वळी 1 to 5. रोमन्स चॅप्टर 5 वर्स 1 to 5. कशें वो मोग बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्या तेगांक एकवट येता पळया तशें तुजो मोग तुज्या चिंतनाक तुज्या भोगणाक आनी तुज्या करण्याक एकवट येता. त्या प्रमाणे वो दैवीक मोग पवित्र आत्म्या रुपार बापाक पुताक पवित्र आत्म्या कशें एकवट येता ऐका. रोमन्स चॅप्टर 5 वर्स 1 to 5. भावार्था वरवीं आमी नितीवंतपण जोडलां आसता. आतां हें पळय आयकता आनी तुमकां भावार्थ सडलो की उणो जालो. आतां अशें देवाचें उतर आयकतना अशें धाकलें आयकतना अशें समजा सारकें आमी देवाचें उतर नियाळ करतना तुजो म्हजो आमचो भावार्थ वाडलो की ना. बापा तें पुता तें पवित्र आत्म्या तें त्रिएक देवा तें वाडलो की ना. भावार्था वरवीं आमी नितीवंतपण जोडलां आसता. देखून पळया न्ही गी अशें आमकां देवाचें उतर मेळटना आमचें नितीवंतपण आमी जोडटा आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता उद्देशी
आम्ही आता देवातही शांतींची येता मात्र नाही व एकपोट जोडलेल्या वेळा मात शांती मौनांत शांती काळजांत संतोष कुडींत बोलायकी हा उर्बा उमेद संतोष हांवें सांगलां तुमकां पुर्रासान भोगांना आळसाय म्हाका धरिना पवित्रत्म करपा दिता सेवा करतना पुर्रासान भोगांना आळसाय म्हाका धरिना पवित्रत्म करपा दिता पळय आनी असलो अनुभव कशें देवाचें आतां तुमी आयकून तें जाणा जावन नियाळ करचें पळया भावार्था वरी तुमचें नितीवंतपण सडलां मात्र न्ही बापा पुता पवित्रात्म्याचेर भावार्थ तुमी दवरलेल्या वरवीं शांती तुमकां लाभल्या समाधान तुमकां मेळ्ळां आनी आम्ही आता असलेल्या कृपेच्या पावंड्यार आनी खंय पावल्या आमी पळया खंयच्या पावंड्यार पडल्या आमी पयलीं आमी खंयच्या पावंड्यार आसल्या बापाक पुताक पवित्रात्म्या वळखुच्या पयलीं खंयच्या पावंड्यार आसले आमी सरबेच्या पावंड्यार आसल्या गर्वाच्या पावंड्यार हंकाराच्या पावंड्यार हांव म्हजें म्हाका म्हणल्यार चिंतपाच्या पावंड्यार आसल्या पूण आतां भावार्था वरवीं 7 जाणां जावन बापा पुताची पवित्र म्हजी वळख जावन आमी खंयच्या पावंड्यार कृपेच्या पावंड्यार आम्ही पावाशें आमकां वाट वेल्ली जेजू क्रिस्तानस कळ्ळें न्ही आज जेजू तें बापाची वळख जाल्या जेजू तें पवित्र आत्म्याची वळख आमकां जाय जेजून आमकां बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक सांगाता दोन कशी आमकां स्वता उगडापी केल्यान पळया जो संवंजल अवसर 14:9 पाटये मागीर जॉन चॅप्टर 14 वर्स 9 देखून जेजून पळया कशें जेजून आमकां ह्या हाका पावयलां पळया जॉन 14 वर्स 9 जेजू ताका म्हणालो फिलिपा इतलो काळ हांव तुमचे सांगत आसोनी हांव कोण म्हण तुका समजोना जाणे म्हाका पळयला ताणे बापाकी पळयला हांव आनी बाप एकच म्हणालो आतां जेजू कितें म्हणटा जाणे म्हाका पळयला ताणे बापाकी पळयला हय मू मात्र न्ही 7 वस्वानांत 11वी वळ त्या 6 वस्वानांत 11वी वळ जॉन 14 वर्स 11 हांव बापा सवे आसा आनी बाप म्हजे सवे आसा म्हणून हांव तुमकां सांगता पळया न्ही कशें जानवय म्हजे सवे आसा मोगी म्हजे सवे आसा म्हज्या कुडींतच पळया जानवय आसा मोगी आसा मात न्ही कुडीक बोळी आसा कशें तेग सांगात आसात पळया आनी जेजू म्हणटा ते आसले की आमी बापा सवे आसा आनी बाप म्हजे सवे आसा मात न्ही त्या 6 वस्वारांत 23वी वळ जॉन 14 वर्स 23 जेजून ताका जाप दिन म्हळे जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजे उतर पाळटा तो वळ म्हजो बाप ताचो मोग करता आनी आमी दोगी ताचे येवन ताचे थंय वस्ती करतले हांव देखून दोगी येवन देखून म्हणटा दैविक मोगा जेजू म्हज्या सौम्या दैविक मोगा जेजू म्हज्या सौम्या काळजान म्हज्या येवन बिडार तुजें काळजान म्हज्या येवन दैविक आत्म्या हे पवित्र आत्म्या दैविक आत्म्या हे पवित्र कुडीन म्हज्या येवन रास तुजें कुडीन म्हज्या येवन बापी म्हज्या मनांत जेजू मोगा रुपार म्हज्या काळजांत पवित्र आत्मो बोळा रुपार सक्ते रुपार म्हज्या कुडींत अशें तुमी देवाचें सारकें स्वरूप जोडी जे भाव भयण काल एक समजूनी आसल्या पावना म्हाका समजूनी आसा देवाच्या उतरांची समजूनी आसा म्हळ्यार पावना उतार कितें जायचे तुजें तें म्हणजे तेमचें तें जिवीत जायचें शब्द जायचे म्हळ्यार मनीस जायचे द वर्ड बिकेम फ्लॅश देखून ही सतां हे मिस्तर हे गुटू हें सगळें तुजें तें जिवीत जायचें आनी हे फुडें कळ्ळें आपण ना देव म्हजें तें बाप म्हजें तें पूत म्हजें तें पवित्र आत्मा म्हजें तें आनी हांव जातां देवाचें कुड म्हजें देवाचें मंदीर मन म्हजें शांतीचें बंडा काळजान म्हज्या करता बिडार आत्म्या सोदिला आदार कुड म्हजें देवाचें मंदीर मन म्हजें शांतीचें बंडा काळजान म्हज्या करता बिडार आत्म्या पळया न्ही त्या तुका समजता देवान म्हाका रचला ताच्या सारक्यासो ताणें म्हाका विणला ताच्या रुपासो कुडीन म्हज्या भरला श्वास जिवा संवसाराक हाडला
ही स्वता अशें उगडापें जाताना पळय न्ही आमी कितले हाळू जाता मनशान केल्यो रिती रिवाज नाका जाल्लें कांय अर्थ नासलें आमकां गरज नासलें आमी खान उडयची आनी अशें आमी आमचे थंय बापाक पुताक पळयत रावत्याक त्रेक देवाक आमी आपणायचे कोणी वडोल मागलें न्ही ह्या रितीन तावन रिवाजान तावन कायद्यान तावन कानुनां तावन संवसाराच्या गुलामपणां तावन आतां मुक्त केलां आनी म्हाका जेजू थंय सुटका दिल्या देवाच्या उतरावरी अशें सतान जावन आमी सुटका जोडीचे बाबून खंय गेल्यार रे बाप म्हजे सवय आसा पूत म्हजे सवय आसा पवित्र आत्मा म्हजे सवय आसा वय मू देखून हांवें मिसाच्या सुरवेरा केलें तुमची कूड आसा कुडीन जीव आसा आत्मा आसा तुमी गेल्ल्या कडेन तुमचो जीव आसा की ना तुमी गेल्ल्या कडेन आत्मा आसा की ना त्याच भाशेन ही सतान जाणा जाल्ल्या उपरांत तुका ह्या घडयेंत तुवें केन्नाय उडा आसा दोरीचे बापी म्हजे थंय सता रुपार संदेशा रुपार आनी जानवार रुपार पोती म्हजे सय खंयच्या रुपार मोगा रुपार शांती रुपार समाधाना रुपार आनी पवित्रात्मय म्हजे थंय सक्ते रुपार बोळा रुपार आनी जिविता रुपार हांवें सांगलां तुका जो आसवांजेला वसवर 6:60 आनी 3 जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनशाची कूड खंयच्याकच उपकार ना पवित्रात्मा तुजे थंय ना तर खंयच्याकच उपकार ना म्हणटा तुजी म्हणजे आमची कूड ऐका जॉन चॅप्टर 6:63 जीव दिवचो प्रेरक तुका म्हाका जीव दिवचो जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनीस खंयच्याय की उपकार मनीस म्हळ्यार आमी दाटी मोठी करन बरी करन तयार केली कूड खंयच्याकच उपकार ना हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दिवची ह्या उतरां मारी पाता आज आत्मीक जिवीत तुका आनी म्हाका आत्मीक सतां तुका आनी म्हाका आमकां मात्र सर मिस्तर गोटो उगडापे जातात तुका आनी म्हाका आमकां आतां फाटी दुसऱ्या वचपाक आनी ताचेच उद्देशी देवा सवय आमकां वैभव लाभतलो म्हूण बरवो सदन उल्हास पावता हांवें सांगलां जीव आसतना जर तर बापा पोता पवित्र आत्म्या एकवटान तुमी नात जीव आसतना देवाचे राज आमी जोडूंक ना जाल्यार मेल्ल्या उपरांत आमकां मेळना खंडीत मेळना हांव जीव आसतना जीवच्या एकवटान ना तर मेल्ल्या उपरांत हांव जीवच्या एकवटांत आसचो ना सर्गीच्या राजांत आसचो ना बाबा देखून हांवें सांगचें तुमकां हो संवसार आनी ताजे वंदोनी अंतरतल्यो हांवें सांगलां तुमकां जुवांचें पयलें पत्रा पासून 2:15 पर्यंत 1 John chapter 2 verse 15 to 17 कितें म्हणटा हो संवसार ताचे वंदोन्यो ताचे सगळें अंतरतलें ऐका ह्या संवसाराक आनी तांतू असलेल्या वस्तूंक तुमी भुला नाकात कित्याक जो कोण संवसाराचो मोग कोण ह्या संवसाराचो मोग करता ताचे थंय बापाचो मोग तो देवाचो मोग करूं सकाना बापा पुता पवित्र आत्मा आपणाव सकाना संवसारांत असलेलें सगळें म्हणजे रक्तमासाचे वंदोन्यो ओडण्यो कुडी खातीर मात कुडीन जीवन आसाय तर दोळ्यांच्या दिश्टीन कानाच्या आयकोन्यान तोंडाच्या उतरान हातांच्या करण्यांनी पांयाच्या पावलांनी तुमी हें खाली कुडीक मात दुसका एक नासात तर दोळ्यांची पुसलावणी तशेंच जीवनाची पोकळ दावलात हे सगळें बापातावन न्हय सगळें बापातावन येना आनी पगार संवसारातावन आयिल्लें कितें जाता संसार आनी संसार आनी ताच्यो वंदोन्यो अंतरतात हांगास काबार जातात पूण देवाची खुशी करता तो सदांच काळ बाळटा कोण देवाची खुशी करता म्हळ्यार कोण देवाचें सारकें स्वरूप बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या रुपार स्वाधीन करता म्हळ्यार आपणायता तो मा सदांच काळ बाळटा देखून आज हें सत जाणा जावन ह्या एकवटांत रावूंक जिवंक खुशी वरा बाबा भयणीनो पाटी दुसऱ्या वचपाक तितलेंच न्हय आमच्या कश्ट अनवरांती आमी संतोष पावता देखून तो पवित्र आत्मा बापूत पवित्र आत्मा आमचे थंय आसा जाल्यार आमी जाणा ही कूड नश्वर ही पिडा खाली तात्कालीक शाश्वत कितें तुजो आत्मो शाश्वत कितें तूं म्हळ्यार तुज्या आत्म्यांत हांगा तुजो जीव हांगा वस्ते रेत्रा जीव म्हळ्यार कितें तुजें मन तुजें काळीज तुजी खुशी आमी इंग्लिशान सोल म्हणटा सोल कॉन्स्टिट्यूट्स युअर मायंड युअर हार्ट एंड युअर विल म्हणचें हांवें म्हळ्यार तुजो जीव कितें आटापून आसा तुज्या जिवांत तुजें मन आटापून आसा म्हळ्यार बाप तुज्या जिवांत कितें आटापून आसा बापाचें मात्र न्ही पुताचें सारकें म्हळ्यार मोग आनी तुज्या जिवांत आनी कितें आटापून आसा आत्मो म्हळ्यार पवित्र आत्म्याचो देखून बाप पूत आनी पवित्र आत्म्या त्रिएक देवाचो एक वट तुज्या जिवाचो आसल्यार मात्र तूं ताच्या सारकें आसा आनी सुरपाय आसो हांवें सांगलां तुमकां उत्पत्ती ग्रंथा पासून 2:7 धरणीच्या मातयेचो देवान मनशाक केलो पूण ताच्या नाकाच्या फुडांनी वास जेनेसीस चॅप्टर 2:7 तेतना सर्वेस्परा देवान धरणीचे मातयेचो मनशाक केलो आनी ताच्या नाकाच्या फुडांनी मनशाक केली कूड धरणीची माती पूण ताच्या नाकाच्या फुडांनी जीवाचो श्वास फुंकलो देवाचें सारकें स्वरूप तुजे भितर कशें आयलां श्वास म्हळ्यार कितें
जीव वय मू प्राण वय मू तरी तुज्या जिवांत कितें आठापूण आसा देवाचें सारकें आनी स्वरूप तितलें जाणा हांव तुमकां कश्ट की आतां मातयेंत केल्ल्या कुडींत देवान ताजो श्वास मुंकलो वय मू आमच्या सारक्या स्वरुपाचो मनशाक रसूया म्हळें वय मू तशें करून देवान ताज्या कुडींत श्वास देवान म्हाका रचला ताच्या सारक्यासो ताणे म्हाका विणला ताच्या रुपासो कुडींत म्हज्या भरला श्वास जिवासो संवसाराक हाडला वो श्वास म्हळ्यार तुजो जीव वय मू तरी देवाचें सारकें बापाचें पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें सारकें तुजें तें कशें आयलां कुडींत आयलां की श्वासांत आयलां आं तुज्या म्हणजे आमच्या श्वासांत आयलां देखून तुजो जीव देवाच्या सारक्या स्वरुपाय आसो भाव भयणीनो तेका मनशाच्यो कुडी विविध आसात थोडी गोरी थोडी सावळी थोडी लांब थोडी मोटवी थोडी मोठी मोठी थोडी बालचाट थोडे शिरले थोडे शिरल्यो थोडी हवाळी थोडे काले ल्हान ल्हान रक्तमंडळ्यो सोडा तें पुराय हांवें तुमकां काल कळ्ळो तुमचे मोती गो समजले म्हणून तें गरजेचें तातूंत देवाचें सारकें स्वरूप तुज्या भितर आसल्या श्वासांत जिवांत प्राण म्हणटा आमी देखून हांवें तुमकां सांगलां मनशाची कूड धरणेची माती पूण घेता ती रूप देवाचे हाती मनशाची कूड धरणेची माती पूण घेता ती रूप श्वास देवासो प्राण मनशासो जीव मनशासो देव सारक्यासो श्वास देवासो प्राण मनशासो जीव मनशासो देखून तुजो म्हजो आमचो जीव देवाच्या सारक्यासो आनी स्वरुपाय आसो देखून ऐका मुखार कित्याक कश्टान वरां सोंसणेकायेक वाट करतात सोंसणेकाय आमची तिरासण पारकूंक पावता आनी तिरासण आमच्या बरवशाचें मूळ जावंक पावता म्हूण आमी जाणा देखून हे सत जाणा जाल्यार तुजो बरवस तूं सांडिनाय तुजो विश्वास तूं सांडिनाय तुजो भावार्थ तूं सांडिनाय कित्याक सांडिनाय 25 वेळ मुखार असलो बरवसो आमकां असलो बरवसो तुका आनी म्हाका आमकां निराशी करिना कित्याक करिना कित्याक म्हळ्यार आपलें देणें म्हूण आपलें देणें म्हणून आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखार आमकां दिल्ल्या तुका म्हाका आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखार संपूर्ण सताक ताणें वोन पावयला मात्र न्ही कितें केलां ऐका मुखार देवान आपलो मोग ताजो मोग ताची कृपा ताची काकडत आत्मो ताजो तुका म्हाका आमकां दिला म्हळ्यार त्या आत्म्यांत आटापून आसा देवाचें संपूर्ण सारकें देव म्हळ्यार मोग खंय आसा तो मोग ताज्या देव म्हळ्यार कृपा खंय आसा ती कृपा ताज्या आत्म्यांत देव म्हळ्यार जानवाय खंय आसा ती जानवाय ताज्या आत्म्यांत देव म्हळ्यार उजवाड खंय आसा तो उजवाड ताज्या समजना तर तो आत्म्या रुपा तुजे थंय ताणें घाला तर देवूच तुज्या सोवे आसा देव म्हळ्यार आत्मा वय म्हणून जुवान सवांजेला वचवा 4:26 जॉन चॅप्टर 4:24 कितले पटी हांवें सांगलां देव म्हळ्यार आत्मो आत्म्या रुपार तुज्या काळजांत ताणें येवन पिडार केलां तर देव आत्मो देखून ताका आराधन करतल्यांनी आत्म्यान आनी सतान ताका आराधन करीसे देव म्हळ्यार आत्मो देखून आत्म्यासो दिला आदार तुका आनी म्हाका आत्म्याचो दिला आदार आनी तो आत्मो तुजे थंय घाला देखून कितें वाचलें निमाणे 5वी वळ असलो भरवसो आमकां निराशी करिना तुका म्हाका आमकां निराशी करिना कित्याक आपलें देणें म्हूण ताजे बापाचें देणें म्हणून ताणें कितें केलें आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखांत देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी दराळ वतला ताजो मोग ताजें सारकें ताजें स्वरूप आमच्या काळजांनी दराळ वतलां देखून तुजी म्हजी आमची कूड जाता ताचें मंदिर म्हळ्यार वो आत्म्या रुपार देखून वास कोरिंथांना पयलें पत्र वचप 3:16 1 Corinthians chapter 3:16 आज कितलेंय तुमकां देवाचें उतर खाण दिवेत आनी कितलें आमकां आज शिकोवंक आसा पळया 1 Corinthians chapter 3:16 तुम्ही देवाचे मंदिर आणि देवाचो आत्मो देवाचो आत्मो म्हळ्यार तुम्ही कित्याक आमी देवाचें मंदिर जाता कित्याक आनी देवाचो आत्मो तुमचे थंय बिडार कन आसा थंय बिडार आतां कितें देवाचो मोग आत्म्या रुपार आमचे थंय बिडार करता देवाची सकत आत्म्या रुपार आमचे थंय बिडार करता देवाची जानवाय आत्म्या रुपार आमचे थंय बिडार करता देवाचो दैवीक उजवाड आत्म्या रुपार आमचे थंय बिडार करता
देखून पवित्र आत्म्याक तुम्ही आपणायला तर मोग तुमचे थंय, उजवाड तुमचे थंय, सत तुमचे थंय, शांती तुमचे थंय, समाधान तुमचे थंय, दायमाय काकळ तुमचे थंय, जाणवाय तुमचे थंय, सकत तुमचे थंय, मात्रणी देवाचे सगळे सारखे स्वरूप तुमचे थंय. देखील सांगेल अहम ब्रह्मास्मी म्हळ्यार कितें, हांव जावन आसा देवाच्या सारक्या स्वरूपा ल्हानसो अंश, आत्मा परमात्मा का एक, संसार के हर आत्मा का एक वंश है, आत्मा परमात्मा का एक अंश है, ये आत्मा, ये आत्मा, ये आत्मा, ये आत्मा. अबा तुमकां उजवाड मेळो ना, इस आता हे मिस्तर एक गोट्या कळी जाता ना. देव आमचे भितर आसा म्हणलें बघा ना, देवाचो मोग आमचे थंय ना, देवाची काकूळच आमकां पवित्र आत्म्या रुपार. तो पवित्र आत्मा आमचे थंय आसा जाल्यार आमकां तो पातकी म्हणटा रायना, घातकी म्हणटा रायना, ताजे काकूळत कितें म्हूण दाखयता आनी तुका देवाचो अर्थ मोग करूंक शिकयता. आज तें शिका, जसो अर्थ मोग करूंक. आय लव यू जिजस म्हूण सांगूंक हें कर लज नाकात. कित्याक म्हज्या खातीर रगत वारयलां, कुर्सार मेलाय, म्हज्या पथकांक तुवें त्या कुर्साक खेळायलाय, आज म्हाका तुवें जिवीत दिलाय, जिवीत दिलाय जेजो, जिवीत दिलाय उदारपणांत, जिवीत दिलाय जेजो, जिवीत दिलाय उदार. आता हो मिस्टर असो तुका म्हाका आमकां समजताना जाणा जाया, देव काल आज म्हणल्या बरी चिंती नाकात, सदांच काळ तो आसलो. आयच्या पयल्या वचपांत ऐका, आमी आयकलां म्हणण्यो बुकांत अवस्वर 8 वळ 22 तावन 31 पर्यंत. आतां ही त्या अवस्वरांत 8व्या अवस्वर पयलीं कितें बरयलां, वयर कितें बरयलां तें आयकल्यार तुमकां समजता, नाजाल्यार हें वाचप तुमकां समजना. अवस्वर 8 पूण वयर कितें बरयलां, जाणवायेची वाकणणी कितें बरयलां. आनी देव म्हळ्यार कोण, देव म्हळ्यार कोण, जाणवाय जेजू कोण, वडोर सांगला जेजू कोण, देवाची पवित्र आत्मा कोण, पवित्र आत्मा कोण. हांगा अवस्थेर येता वेळार पवित्र आत्म्याचें पयल्यांदा न्हय, आमी वाचता कोरिंथांत पयल्या पत्रांत वचो 12 आनी वळू 5 या 6 आयका. जाणवायन उतार परगट करचें तेणे कोण दिता, वाचती अशें पवित्र आत्मो एकल्याक जाणवायन उतर परगटचें देणे दिता. पवित्र आत्मा जावन आसा जाणवाय बाव, पवित्र आत्म्यात हें आसा जाणवाय, पवित्र आत्म्यात हें आसा मोग, पवित्र आत्म्यात हें आसा करपा, पवित्र आत्म्यात हें आसा सकत. हांगा वस्तेर येतर केल्या वेळार गुंडाय आनी पवित्र आत्म्या विशयांत हांव शिकोवन दिता तुमकां समजता. देखीन पवित्र आत्म्या जावन आसा जाणवाय, आनी हांगा कितें गेलां, जाणवायाची वाखाणणी. आतां आयका 22व्या वळींत वाचून काड. आपल्या कामाच्या आरंभाक सर्वेस्परान म्हाका रचली. खंयचेंय करच्या पयलें कोण आसली न्ही, खंयच्या रुपार आसली. उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 1 वळी 1 सांगता, खंयचेय रचच्या पयलें, कितेंय रचच्या पयलें, कोणाय की रचच्या पयलें कितें आसलें आयका. आरंभाक उत्पत्ती अवस्वर 1 वळी 1 आरंभाक देवान आकाश आनी पृथ्वी रचली, पृथ्वी निराकार आसली आनी रीती आसली, आदी सागोराचेर अंधकार बरोवन आसलो, उजवाड सयत नासलो, आनी दैवीक वारें. हें दैवीक वारें म्हळ्यार वत्त पवित्र आत्मो, देवाचो आत्मो, स्वादीक आत्मो, सात्वीक आत्मो. देखून तांकां जाणवायच्या बुकान आतां समजता. आतां वाचती वळू 22वी वळू. आपल्या कामाच्या आरंभाक आराम, कितें काम आरंभाचेर अर्थ, हांव अल्फा ओमेगा म्हळ्यार अर्थ वो कितें ताणें रचच्या पयलेंच संवसाराचें रचन केलें, आच्या उतरान उजवाड फांकलो, काळोख संपलो, ताच्या एकास. हें करच्या पयलेंच कोण आसलो, आदी सागोराचेर दैवीक वारें म्हणजे पवित्र आत्मा, म्हणजे मजतदार, पाराकलीत, देव आत्म्या रुपार. देखून सगळें सुरू करच्या पयलेंच आरंभारत सर्वेस्परान म्हाका रचली. पळया न्ही, ताच्या पुरातन कृत्यामध्ये हांवूच पयली कोण पळया. कितें रचच्या पयलें कोण पयली, जाणवाय पयली. आतां ही जाणवाय कोण उडास उसरा नाकात. जाणवाय कोण, देवस जाणवाय, जेजू जाणवाय, पवित्र आत्मो जाणवाय. आमी वाचता न्ही
जोआंच्या शुभ वर्तमानांत अवस्वर 1 आनी ओळ 3 आनी 4 वास. जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 1 and verse 3 and 4. सर वस्तू ताचे मारिफात रचन जाल्यो. आतां कितें समजलें तुमकां? ताचे मारिफात म्हळ्यार आत्तां तुमी आयकलें खंयच्या रसच्या पयलीं हांव आसल्लें, खंयच्या रसच्या पयलीं म्हाका रसल्ली म्हणटा न्ही देवाचें उतर. सर वस्तू ताचे मारिफात रचन जाल्यो आनी रसलेली खंयचीच वस्तू ताचे विणी आयलेली ना. म्हळ्यार कोणा विणे? आत्म म्हणल्यार देवा विणे, आत्म म्हणल्यार जेजू विणे, आत्म म्हणल्यार पवित्र आत्म्या विणे खंयची वस्त आयिल्ली ना. आतां तांकां विंगड दवरिनाका. ते एकच कशें तुमकां हांवें दाखोवन दिलां. देखून त्या बापाच्या आनी पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकवटा वरवीं जें कितें रचलां तें सगळें थंय तावन उब जालां. आतां फाटी मुखार पुर्विल्ल्या काळांतावन आरंभातावन पृथ्वेची उत्पत्ती जावचे आदीं ताणें म्हाका थीर केली. पयलें ती आसली म्हळ्यार देवूत आसलो जनवार रुपार, जेजू आसलो जनवार रुपार, पवित्र आत्मा आसलो जनवार रुपार. एक देव एक जावन तिगी एक जावन आसले जनवार रुपार. आनी म्हजो जल्म जालो तेन्ना सागोर नातले, उदकाच्यो झरी उमाळोंक नातल्यो. हांगा वर्णन दिलां हें सगळें जालां म्हजे मारिफात. देखून आतां खंयचें एक आतां तुमच्या मती काडा. हें तुमचें काल्पनीक न्ही, काले म्हणटात रियालिटी म्हणटा. रियालिटी म्हळ्यार हकिकत. खंयचेंय करीचे जाल्यार जानवायेन कितें करूंक जाता. खंयचें काम करा तुमी, कितचेंच जानवाय नासतना कितेंय करूंक जाता. जायना वैज्ञानीक पळया. खंयचेंय काम जावं दी, खंयचेंय तुमी चिंता जानवाय विणे खंयचेंच कांय करूंक जायना. पळयान गे तुजें कितें रसलां जानवाय रसलां, त्यो जानवाय कोणी न्ही. ती जानवाय वडोवन सांगलें आमी सिराकाच्या बुकांत सगळी जानवाय सरस्परा तावन येता आनी ती ताचे सवय आसा. त्या जानवाय वरवीं हें सगळें आतां हें जाता. डेव्हलपमेंट जानवाय वरवीं. तुमच्या भुरग्यांक तुमी जानवाय खातीर पूण संवसाराची जानवाय खातीर तुमी धाडटात. ही जानवाय आपणाया भाव भयणीनो. जेजू ही संवसारांत आसतना आमी वाचता लुकाच्या वांजेलांत असो 2 आनी ओळ 50 आनी 2. तो प्रायांत वाडटा देवाचें उतार सांगता. कितें सांगता? जेजू देवाक आनी मनशाक मानवल्लो जावन जानवायेन आनी प्रायेन वाडलो. देखून थोडी चिंता एक पुटी हांगा येवन पुनरू रायल्यार पुरो, एक पुटी आयकल्यार पुरो येंग जाचे म्हणून ना. हर एक शिकोवन म्हजी जावं दी भावांची जावं दी हर एका दिसा जितल्यो तुमी आयकता तितली जानवाय तुमी आपणायतात. जितले आमी तुमकां शिकोवन दिता तितली जानवाय आमी वाडयता सडयता. जाणान गे तुमी हांवें 1 म्हयनो तुमकां देवाचें उतर दिवचें हांवें रावयल्यार म्हजी जानवाय टळ्ळू. तुमकां सालाम कनी 1 म्हयनो हांव खंय रेजेर गेलो भोवंक गेलो तर 1 म्हयन्या उपरांत हांव आयिल्ल्या उपरांत म्हज्या जानवायाचे वाडा वळना थंयत. देखून आसा भासाने कळीत ना. कितले आमी शिकता, कितले आमी वाचता, कितले आमी सांगता तितली ती वाडटा सडटा. आनी आमच्या जानवायान सांगलें न्ही ल्हानशें एक हे आत्मा परमात्मा का एक अंश. अंश म्हळ्यार कुस्कूट ल्हानशें एक कण. कितले शिकोवंक आबा बीन ना. आनीक आसा. देखून तुमी थोडी येतात सुखान आसतना येतात सुखासून आनीकय जडीची, आनीकय आपणायची, आनीकय आयकाची, आनीकय म्हाका समजणी मेळाची, आनीकय स्वता मिस्टर गूट म्हाका उगडापे जायचे न्ही. आमचो भाव रोशन आसा. एक फावटी शिकोवन जाल्या उपरांत आनीकी आज आनीकी चड आयकोंक मेळ्ळें. आज आनीकी नवी स्वता, आज आनीकी नवी जानवाय. देखून हातूंत आमी वाडोवंक आसता. देखून ही जानवाय गरजेची. हाचे वरवींच सगळें रसलां. आनी कितें गेलां वाचून काड. पर्वतांक तांच्या स्थानार तीर करचे आदीं दोंगर उबे रावचे आदीं हांव जल्मल्ली. ताणें आजून पृथ्वी आनी शेतां वा भुंयची पयली मूठभर माती लेगून करूंक नातली. म्हणजे आतां तो सारांश कितें, हाजो अर्थ कितें करूंक वेच्या पयलीं ही जानवाय जोडा. खंयची जानवाय नासतना खंयच्याक हात घाली नाकात. खंयची तरबेती नासतना खंयच्याक हात घाली नाकात. देखून आज कित्याक आमी पयलें स्टडी करता मागीर आमी हाका देंवता. अर्थ तो नाजाल्यार तुमी म्हणटात सासूमायन सुनेक सांगलें अळे गो हांव भायर वचून येता कुकरांत 2 लोटे उदक दवर आनी 1 लोटो काले तांदूळ घाल म्हणलें. पाट येताना जालें उक्तें करून पडटा कालें बरें कुकर उक्तें केलां 2 लोट्यांत उदक आसा 1 लोट्यांत तांदूळ आसा. सुनेचें रांदप असा बार जाणां चिंता करतात भाव भयणीनो. कांय नातलें आनी कितें करीचें जालें हें जायचें. देखून हांगा हे आसा आमी 7th आसा तांकां ती जानवाय आसा देखून ती सेवा करूंक ती शकता.
काल थोडे आमकां कळोवन हांवें तुमकां दिले मागीर भायर वचून हांवें सांगलें भाव विजयाक इल्लीच्यो रुखाय आसल्या पुरो कोण येतात कोण वेतात कोण आयल्यात खंयच्या हाजेर आयल्या उद्देशान आयल्यात म्हणून पारकूंक इल्लीशी जानवाय पुरो ती जानवाय आसले कोणी आसा जाल्यार म्हाका मेळा म्हळें नाजाल्यार तुमी हांगा देवाचे वता दिता जाल्यार हांव तुका खाली भायर पासवाय मारता आनी पुराय कोणाक कशें कितें म्हणलें थंय एकल्याकच खाली पळोवन ताची चालाना वालाना पळोवन पारकी येत अर्थ वो देखून इल्ली तरबेती नासतना इल्ली जानवाय नासतना खंयच्याक हात घाली नाकात हांगा देवाचे उतार सांगता आनी कितें आयका जेन्ना ताणें आकाशाचें निर्माण केलें तेन्ना हांव थंय आसलें पुरो जाल्लें जानव्या वरवीं हांव थंय आसलें जेन्ना ताणें सागरा भोंवतणी वर्तुळ घालें जेन्ना ताणें वयल्या कुपांचें स्थान निर्धारीत केलें आनी सागराच्यो जरी फुटाश्यो केल्यो जेन्ना ताणें दर्याच्यो मेरो निश्चित केल्यो आनी उदक मेरा भायर वचन अशी आज्ञा दिली देखून तो त्या कंतारांत हांवें केला न्ही संवसाराचें रचन जालें देवाच्या उतरां उजवाड फांकलो काळोख संपलो ताच्या एकाच आकाश जालो भुमी जाली देवाच्या त्यास सूर्य जालो चंद्रू देलो सोंपतात तारा दर्यो केलो न्हंयो जाल्यो देवाच्या त्यावूत दोंगर जाले पालकी जाली सोबी जालो सुकणी सावजां रानां जडां सोंपतात ताची कृत्या फुलां फळां उदका व्हाळां दिल्यान ताच्या भुरगे संवसाराचें रचन जालें देवाच्या उतरां उजवाड फांकलो काळोख संपलो ताच्या म्हळ्यार पवित्र आत्म्याच्या हातान तालवार कोण देवाचें उतार वय मग देखून पळया पवित्र आत्म्या मुखांत हें सगळें रचन जालां जें कितें आमी आयकताले आनी कितें आसा तेन्ना हांव एका निपुण शिल्प्या परी ताचे सवे आसलें निपुण शिल्प्या बरी एक शिल्पी म्हळ्यार आमी जाणा निपुण शिल्पी हांगा भाऊ तुमी जाणात गोंयांत हांव भाऊ कोण येयल्लो आमचो भाऊ सेबी आयलो सेबीच्या सांगात ताचो पूत आयलो साम्युएल ताका साम्यू म्हणटात ताका देवान एक वर्तें देणें दिलां कोणी शिकोवंक ना वर्तें देणें हांगा कळ्ळें म्हणजे चारकोल पेन्सिलेन तो अशें अशें सोडयतात तुमच्या मुखामळ कशें तुमी आसा तशेंच आनी पोरतांनी जेजूचें मुखामळ सोडून धाडलां म्हाका जेजूचें बरें मुखामळ ताज्या आनी जेजूच्या हातूंत कितें म्हणटात बरो गवळी जेजू बऱ्यो गवळ्याचे भितर खाली त्या स्केचान कितलें सोबीत म्हळ्यार कितलें रियल म्हळ्यार तें धाडकळटा शिल्पी म्हळ्यार कितें आमी कालें चिल्यार खंयची आकृती येवची ना ताका ही मशीन ह्या गायन शेण घाल्ल्या बरी दिसूंक पुरो पूण हांगा पळया हें सगळें रस्तलां जाल्यार त्या वर्तुलांत पुरो दवरलां जाल्यार सगळें त्या सागोराक त्या जाग्यार न्हंयक त्या जाग्यार वळांक त्या जाग्यार मनशांक त्या जाग्यार कशें केलां पळया कलेक जानवयांत आटापून आसा आमी कले बांदल्या ताका खांबे जाय वय मू खांबे ना जाल्यार फावंडेशन जाय वय मू तुमी भुगोळा पळयल्या भुमी पळयल्या ताका खांबे आहा ते रावंड आसा फुटबॉला बरी वय मू जाल्यार सगळे अंतराळार भुमी मात्र न्ही सूर्य तसो चंद्र तसो वय मू खंयच्या की पोंदा तावन खांबे आहा ते पळया जानवाय आमी देवाच्या जानवाय मुखार आमी अशी तकली बागयजी अशी हात बांदून आमी बेप्पा बरी रावायची जाल्यार थोडे फावटी हांव म्हाका म्हजी PhD म्हणटा परमनंट हेड डॅमेज न्ही तितून पर्यंत ताची जानवायक घड ना मीत ना भाव बीन आनी निमाणे दिसान दीस हांव ताका संतोश भरीत करतली सगळो वेळ हांव ताचे मुखार खेळटली ताच्या संवसारांत हांव खेळटली आनी मनशां मदें हांव आनंद भोगतली देखूनच आमी वाचता न्ही कोरिंथकारां पयल्या पत्रां वचपा 3 वळो 19 सावन 21 पर्यंत मनशाची जानवाय देवा म्हाका पिशे पळोवन कित्याक तुजी म्हजी आमची जानवाय देवाच्या जानवाय मुखार आयका कित्याक ह्या संवसाराची जानवाय देवा हुची देवाच्या जानवाय मुखार एक पिशेपण सुसय देखून आमी उखेदाळ व्हडले उलोवचें नाका म्हजें MBBS जाला म्हणून MBBS म्हणटाना म्हाका सांगूंक नाका दुसरो अर्थ करताले मार्गार भोंवचें डॅश सुने म्हणटाले या BBC म्हळ्यार हांव सांगूंक नाका
देखून आज भाव बहिणी न्हू तशें न्ही. संवसारच्या जानवाची वडवी काय तुका म्हाका आमकां नाका. ही जानवाय जोडा. खंयची जानवाय? दैवीक जानवाय. देव आतांची ती जानवाय. ताच्या उतरा मुखांत मात्र उतार वाचल्या मेळना. त्या पवित्र आत्म्यान तुका आनी म्हाका आमकां शिकयल्या शिवाय तो आत्मो तुमकां कितें करतलो? स्वताचो पवित्र आत्मो संपूर्ण देखून तुमकां संपूर्ण स्वताक वन पावयचें जाल्यार आमी न्ही तें देवाचें उतार दितले आनी पवित्र आत्म्यान म्हाकाय संपूर्ण स्वता वन पावयचें जाल्यार तें पवित्र आत्म्यान तोच पवित्र आत्मो तुका म्हाका देवाचें उतार आयकून हर एकल्याक संपूर्ण स्वताक म्हणजे बापाक सरशी वन पावोवन दी म्हणून आमी मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन.